आम्ही पळयता म्हापसा ह्या वाठारांत सध्या अंडरग्राउंड केबलिंगाचें काम आसा पळय तें चालू असलें आनी ह्याच अंडरग्राउंड केबलिंगाक लागून आमी पळयता की म्हापसा ह्या वाठारांत रस्त्याची फोडाफोड जाली आनी फोडाफोड जाल्ल्या कारणान बरेचशे रस्ते जे आसात पळय ते पिड्यार जाल्ले आमकां दिसनाय गेले। त्याच प्रमाणे व्हडली व्हडली होणकुलां जे व्हडले पोर्टल्स आसा पळय ते आमकां रस्त्याचेर दिसनाय गेले आनी सध्या पावसाळो सुरू आसा आनी पावसाळो सुरू असल्या कारणान पावसाचें जे उदक आसा पळय ते ह्या व्होंड्यांनी भरता आनी ताका लागून लोकांक जो आसा बरोसो त्रास जाता। व्होंड्यांनी उदक साठल्या कारणान जो हांगासरल्यान रस्त्या वयल्यान जो पास जाता पळय ट्रॅव्हल करता 2 व्हिलर 4 व्हिलर घेवन तांकां ते व्होंड्या दिसनाय येना आनी ताका लागून एक्सिडंटूय जावपाची बरीचशी शक्यता आसा। ह्याच कारणान लागून आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न केलो म्हापशेचे आमदार जोशुआ डिसूजा। तेन्ना म्हापशेचे आमदार जोशुआ डिसूजान आमकां सांगलें की आपूण ह्या बद्दल जे PWDचे AE ऑफिसर आसा पळय तांचे कडल्यान एक मिटींग घेतली आनी सध्या हे रस्ते जे आसात पळय ते सध्या फील करपाचें काम तेंच्यांनी चालू केल्लें आसा। आमी पूर्णपूर जाणून घेवपाचो परत एकदा प्रयत्न करूया म्हापशेचे आमदार जोशुआ डिसूजा हेचे कडले की हे जे आतां सध्या फिलिंगाचें काम चालू आसा पळय ते केन्ना मेरेन कंप्लीट जातले पळय ते अशीच अपडेट तुमकां आमी परत ह्या रस्त्या बद्दल दीत रावतले। पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव सर्विसात कुबडे म्हापशेच्यान। कालूच आमी मेन रोड बोडगेश्वराचे रस्त्याक उदीक सांडटाले म्युन्सिपालिटी कडेन उलोवन ते म्हाका दिसता आयज साफ जालेले आसा। पुलीस स्टेशनाच्या फाटल्यान आहा ते काल सांजेच काम जालां म्हणून म्हाका अशें अपडेट आयला। तरी हांव भायर सरतलो तेन्ना परत हांव स्वताक फोन घेतलो। आंगणीचें काम आयज सकाळीं इलेक्ट्रिसिटी कडेन आनी PWD कडेन उलोवन तें काम आयजचें सांज नाल्यार फाल्यां सकाळ मेरेन भितर चालू करतले। सो ओवरऑल जे वॉटर लॉगिंग जाता त्या बाबतीन the entire team is ready on standby to ensure that wherever water logging takes place, they will try to relieve the pressure on an immediate basis. कोणाचे घरा कडेन नाल्यार घरा देगीक उदीक साठटाले एक बेश्टी कंप्लेन दिल्यार म्हाका कॉन्टॅक्ट करूंक शकता, आमच्या ऑफिसान कॉन्टॅक्ट करूंक शकता, चेअरपर्सनाक कॉन्टॅक्ट करूंक शकता and we will ensure that a team goes there and relieves the water logging problem on an immediate basis. आंगणीचे रस्त्या बद्दल PWD will ensure that with electricity department थंय कोणला थंय सेटलमेंट चालू आसा थंय सोलिंग करून रोलिंग करून सद्याक पॅचअप करून दवरता।